Like, subscribe, and get notified. आम्ही काल सकाळी मेळपाक येयल्ले अपॉइंटमेंट घेवपाक तेन्ना चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर तेजो PA जो आसा तो आपणाक हे जे तुमी हाडून जे मेमोरंडम जे दितलो इलेक्शन EVM मशिना बद्दल ते पयलीं आपणाक दाखय म्हणून आनी तेज्या उपरांत जर तुमचो मेमोरंडम जर सारको जर आसा जाल्यार आमी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक तुमकां मेळपाक दितले म्हणून आनी आयज ते प्रमाणे आमी येयले तेना फुडें भितर वचना फुडें तेणी कितें केलें आमी ताका दिलें तेणी वाचलें आनी आपूण ती PA जी आसा न्हू ते ऑफिसराक मेळपाक गेली चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन तेणी वाचलें आनी आमकां भितर इनवॉर्डाक घेतात आमकां फक्त इनवॉर्ड आनी आमकां भितर ऑफिसान घेवना हांवें ताका कितें मेन्शन केलें तिका हांवें म्हटलें ताका मेळपाक येयला न्ही तुमकां हांव एक मेळपाक घेवंक ना म्हाका ताका कन्सर्न जे आमी जे वोट जे मारता ही मतां ही चोरीक वयता हे ताका सांगपाक येयला म्हूण त्या प्रमाणे हांवें हेचेर मेन्शन केल्लें आसा serious irregularities in conduct of parliament elections in EVM and your staff, including all who conduct election 2024. Our rights of votes to whom we vote, it does not to concerned candidate. And if it is found and manipulating, and our complaint will be on those who conduct elections, and FIR should be made on during the day of election, and police should register case on election commission and election commission staff and other government staff including returning officer under section 420 अशी हांवें कंप्लेन केला ज्या दिसा इलेक्शन जातले त्या दिसा जर मशिनान कितें गडबड जाली आमकां कळ्ळें हे मत त्या सायडीन सुद्दां वयता जाल्यार गोंयचो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जो आसा हो जबाबदारी घेतलो आनी ते EVM मशिनाचेर करतले आमी हेका ओपोज करता आयजूय ओपोज करता आमी ताका सपोर्ट करपाक येवंक ना त्या दिसा आमी हांकां सांगता कितें अख्खे गोंयचे जनतेक सांगता आमी जेन्ना म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन विलेज पंचायतीचें इलेक्शन आनी पंचायतीचें इलेक्शन आनी ZPचें इलेक्शन जेन्ना आमी बॅलेट पेपराचेर घेता तर तुमकां गोंयचें पॉप्युलेशन थोडें आसल्या कारणान तुमकां बॅलेट पेपराचेर वोटींग घेवपाक कितें प्रश्न पडटा काय विचारला हांवें तांकां तेंचे कडेन आन्सर ना. Watch on Herald TV.